Să-mi papa de plan tuza, păli pe raia sărghicea, raia gălbaracea, papa mogacea, purghea capa sambaldă, copan tuza. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एक वर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो जेजू बळकाक मान करूंक आमचो मोग ह्या बळका थंय व्यक्त करूंक आणि ताची कृपा जोण घेवंक ह्या मिसांत भाग घेवंक आमी समेजता जमल्या हांव ह्या पुणशेतांत मोगाच्या भावन आनी भयणीनो फेब्रुवारी म्हयन्याचो निमाणो दिसो ही 28वी तारीख पल्यातावन मार्च म्हयनो सुरू जाता दगीचे दीस इदूळ सुरू जाल्यात ताचे वरी चड आमच्या भुरग्यांक एग्जाम जायत्यो राटावळी कांय बरीं फंक्शन आमच्या घरा आसूंक हे पुरो हे सर्व इरादे जिजू बळकाच्या पांय तळाड्या म्हजे सांगत आसा तुमी वळखतात बाप बोनिफास कार्मेल इतिहासाक साऊथ आफ्रिकांत काम करता मिस हांव काम करता इदूळ पर्यंत थोडे दीस रजेर आसलो आ संजेर पाटी साऊथ आफ्रिकाक वेता जिजू बळकाचे आशिर्वादाचे रिपोर्ट आमचे सोग जाण पाद्र्याप थंयसर वावर करना आसात मिस हांव कामांत हर एक पोटी तुमी मिसांवा खातीर मागतात हांगासर आसा मिशनरी आमचो ताचे खातीर ही आमी सावळार आमी मागया सर्व आमचे इरादे जिजू बळकाच्या पांय तळ आमी दवरया ह्या मिसाक ह्या मिसाचे बलिदान फावो ते बरे भेटोवचे खातीर आमकां सामी आयतें करया सांगता म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणी म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाची सारून सोडून आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस बरादेवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूंक आणि आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावो आमेन प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझी जाणवाय आणि तुझो मोग नियाळून तुझी खुशी आम्ही जाणा जावंक पावो हे परी उतरांनी तशें करण्यांनी तुका मानतात असलें जिवीत सारूंक आमकां कुरपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवयतात म्हज्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सस्नाच्या सस्ना सरस्परातही पाटी पुरतून गळाय करिनाका सिरकाच्या पुस्तकांतले वसाप तुजे ग्रेस्त कयेचेर तुजी पातणी दवरी नाका वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा म्हूण आशें नाका तुज्या काळजाच्या अत्रेक प्रमाणे जियेव तुज्या वंदवणे फाटल्यान वसनाका म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणनाका कित्याक सरस पोर तुका ख्यास्त लायिल्ल्या बगार रावचो ना हांवें पाताक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणनाका कित्याक सरस पोर भोव सुसनीक बोक्षणें मेळतलें म्हूण पात येवन पातका वयर पाताक करिनाका ताजी काकुळत वडू
सगळी मुझी पातकां तो बक्षिता अशें म्हणनाका कित्याक काकुळद आनी क्रोध दोनी ताजे कडेन आसात आनी पातकांचेर ताजो राग पेटता सरेस्पर अशी परतून येवंक गळय करिनाका आज ना पाल्या म्हूण तुजी वर्तवणी पाटी घाली नाका कित्याक अवचित्त सरेस्पर असो राग पेटतलो आनी कॅस्तीच्या दिसा तुजो सत्यानाश जातलो अन्यायान जमयलेले ग्रेस्त गयेचेर तुजें काळीज दवरिनाका क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याक पडची ना हर वाऱ्यांत वासूड नाका हर एक वाटेन चला नाका तुजे समजणेंत थीर राव आनी एकाच उतराचो मनीस जा देवाचें उतार हें सर्वेस पुरा देवाचेर विश्वास दवरता तो नी जायकी बागी नी जायकी बागी सर्वेस पुरा देवाचेर विश्वास दवरता तो नी जायकी बागी नी जायकी बागी जो कोण वाईट कूद घेना नष्ट्यांची वाट धरना तो कोरस बागी तो कोरस बागी धर्मशास्त्रांत उल्लासून दीस रात ते नियाळता तो कोरस बागी तो कोरस बागी सर्वेस पुरा देवाचे विश्वास दवरता तो नी सारकी बागी व्हळा देगेर रोयलेल्या रुखा बोरी वाडून बोरे फळ दिता बोरे फळ दिता हाती घेवन केल्ले हर एक ताचे काम ते फळा दीख जाता फळा दीख जाता सर्वेस पुरा देवाचे विश्वास दवरता तो नी सारकी बागी नी सारकी बागी कोटे सोर वाऱ्यार ते कोलू बुल्ले पुरी न पै जातले न पै जातले नीती वोत वाठानी पावर तन चलतल्या बेसाव लाभतले बेसाव लाभतले सर्वेस पुरा देवाचे विश्वास दवरता तो नी सारकी बागी नी सारकी बागी सर्वेस पुरा देवाचे विश्वास दवरता तो Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Vishwa sambramasu, sarvam santosasu, dhanya deva kartani, kriyata basu. Vishwa sambramasu, sarvam santosasu, dhanya deva kartani, kriyata basu. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मार्का फरमाने येशू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या तुम्ही ख्रिस्ताचे पटलावदार म्हणले खातीर
कोणी तुमकां एक कॉप उदक पियोंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगतां ताचें इनाम ताका केदींच सुखचें ना. जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या लाना पैकी एकल्याक पातका कारण जाता ताच्या गोमच्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. तुजो हात तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय. दोन हातासून यमकोणाच्या पालवानांत आसल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास. एक हातासून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. आनी तुजो पांय तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय. दोन पांय आसून यमकोणाच्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास. तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड. दोन दोळे आसून यमकोणाच्या उज्यान तुका उडोवचें प्रास. एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. थंय कवपी किडो केदींच मोराना आनी जळतो उजो केदींच पालवना. कित्याक हर एक मनशाक उज्यान नितळ करूंक जाय. मीठ बरें वय पूण मीठीस अळणी जाय जाल्यार कित्यान ताका करसाण दिवची. तुमचे थंय मीठ आसूं दी तेदवां तुमी एकामेका समाधानान जियेतल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान है. जीज बळकतय म्हज्या मोगाचे न्हू. आज आमी पयल्या वचपाचेर थोडो नियाळ करया. पयलें वसाप कोणा प्रमाणे सिरकाच्या ग्रंथांतावन बोवा पुरबाय. सिरकाचें ग्रंथ हें आयकूंक मेळचें भावर ह्या प्रूफ. वर्सांत एक हप्तो या दोन हप्ते ह्या पुस्तकांतलें वसाप आमकां आयकूंक मेळटा. फाटल्या दिसांनी ह्याच पुस्तकांतलें आज 500 अध्याय. हें सिरकाचें ग्रंथ कसलें हें ग्रंथ? पोरण्या तेस्तामेंतांत कितले बूक आसात? पोरण्या तेस्तामेंतांत सगळो बायबल नवो पोरणो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत म्हण विंगड केला. पोरण्या तेस्तामेंतांत कितले बूक आसात? 20. तुमी काजार जाल्या उपरांत बदल्ल्यात गे म्हणून ना गे. पोरण्या तेस्तामेंतांत 46 बूक आसात. 46. ओके. आमची धाकटी भुरगीं दोतोरी तेंचे शिकतात जर मम्मी कडेन आनी डॅडी कडेन सरल्यार कस जातात. त्या देखून आमी सांगायचे 46 बूक आसात. त्या 46 बुकांतलो हो एक बूक सिरकाचे ग्रंथ. ह्या 46 बूक विंगड केल्यात. तांतू 5 बूक जाणवायेचें पुस्तकां म्हण केल्यात. जाणवायेचें पुस्तकां कसलीं पुस्तकां हीं? थोड्या हप्त्या पयलीं हांवें सांगिल्लीं हीं. जाणवायेचीं पुस्तकां म्हळ्यार जोब असो ग्रंथ आयकला तुमी? जोब जोब पत्रकाचें ग्रंथ. मुण्यो प्रॉवर्ब्स म्हणटात. तिसरें उपदेशक. उपदेशक म्हणजे कोहेलेत. आनी चवथें साल्मांवच्या जाणवायेचें पुस्तक. आनी पांचवें सिराक. हें 5 जाणवायेचीं पुस्तकां म्हणटात. पवित्र पुस्तकांत ह्या 46 बुकांत पोरण्या तेस्तामेंताच्या 46 पुस्तकांत हीं 5 पुस्तकां जाणवायेचीं पुस्तकां. कित्याक जाणवायेचीं पुस्तकां म्हूण म्हणटात? कित्याक जाणवाय म्हळ्यार आमकां देवान जाणवाय दिल्या. ती जाणवाय वापरन आमी आमचें सलतें जिवीत कशें सक्सेसफूल जावन जियोवचें. हाव टू लीव ए सक्सेसफूल लायफ हें आमी ह्या जाणवायेच्या पुस्तकांनी आयकत हांव. मालगड्यांची जाणवाय आमी म्हणटा. मालगड्याची जाणवाय हांगासर मालगडी आसात आनी आमी धाकटी आसात. आमी सुद्दां मोद्यांत मालगडो न्हय धाकटोय न्ही मोद्यां आसा. मालगड्यांची जाणवाय तें पयलें जल्मल्यांत ते पिके केस ताका जाणवाय आसा. ती जाणवाय आमी ल्हानांनी ओपून घेवची. हेंच हीं 5 पुस्तकां मालगड्यांची जाणवाय आमकां शिकयतात. तर ही मालगड्याची जाणवाय आटापलेली ही 5 पुस्तकां जाणवायेचीं ग्रंथां म्हणटात.
परत संगता ही पांच पुस्तक जो पत्रियार्क मुन्यो उपदेशक सलमों जेजाणवाय आणि सिराक. तर आज तोडो नियाळ ह्या सिराकाच्या पुस्तकावर. सिराकाचे पुस्तक चड उणे केदाळा बरयल्ले म्हळ्यार जेजू जल्मोच्या 200 वर्सां पयले चड उणे 180 BC क्रिस्तपूर्व 180 इसवेंत क्रिस्तपूर्व 180 इसवेंत हे सिराकाचे पुस्तक बरयल्ले. आणि हो सिराक म्हणलो मालगोडो कोणा तसो नातू हे पुस्तक बरयता. पळया सिराक म्हणलो आब तसो नातू हे पुस्तक बरयता. जर सिराकाचे पुस्तक वाचल्यार सुरवेर तो सांगता म्हज्या आबाच्या नांवान हे बूक हांव पुस्तक हांव बरयता म्हणून. ह्या पुस्तकांत 51 अध्याय आसात. व्हडलो बूक हो 51 अध्याय आसात. 51 चॅप्टर्स. इंग्लिशान ह्या बुकाक एक्लेजियास्टिकस म्हणटात. सिराकाचें बूक आनी एक नांव एक्लेजियास्टिकस. कित्याक एक्लेजियास्टिकस म्हणटात? हातूंत दिल्ली जणवाय एक्लेजिया म्हणजे सभेक उपकारचे तसली. आमकां एका कुटुंबांत एका समुदायांत एका वाड्यांत एका फिरगजेंत भोव अपूर्पायान जियोंक ह्या पुस्तकांतलें भोव अपूर्पायेचीं उतरां आमकां भोव फायद्याचीं पडटात. त्या देखून ह्या पुस्तकाक एक्लेजियास्टिकसय म्हणटात. आनी सर्ताव जावन ह्या पुस्तकांत सिराकाच्या पुस्तकांत कशें सांगलां म्हळ्यार बापूय आपल्या पुताक सांगता म्हज्या पुता. उतरां पळय हांव थोडें आतां वाचून सांगता. म्हज्या पुता देवान सांगचें न्ही, आबान नातवाक ह्या बापायन पुताक सांगचें. आमच्या घरा कुटुंबांत बापूय जाणवायन आसा, आजो जाणवायन आसतना ताच्या पुताक ती जाणवाय वांटी जाल्यार कितलो संतोश. पूण जायते पटी आज आमी मलगड्यांची जाणवाय निराकरण करचे दीस आयल्यात. कांय इंटरनेटार मेळटात, गुगलान मेळटात. गुगलान कितलेंय मेळोन दी, पूण मालगाड्याची जाणवाय ती मालगाड्याची जाणवाय. त्या देखून अपुर्बायान जियोंक पळया. हांव थोडीं वाक्यां तुमच्या मुखार दवरतां सिराकाच्या ग्रंथांत. हांव न्हू कशें म्हणटात पळय हीं वाक्यां पळय भोव अपुर्बायेचें. म्हज्या पुता सर्वेस परसो मोग करूंक तूं आशयताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. ताळणें कोणाक येना, सगळ्यांक येता. तूं सर्वेसरोसो मोग करता म्हणटाय ताळणेक तयार राव. प्रामाणीक काळ जसो जा आनी थीर राव, विघ्नाच्या वेळार भिये नाका. हें परत कोणें सांगचें? कोण विघ्न अनुभव केल्या, कोणें ताळणी भोगल्या ताणें सांगची अनुभोगाची उतरां हीं. आनी उपरांत तुजे दीस सुखान संपोवचे खातीर उद्देश इतलो आसूं. आमी सगळ्यांनी सुखान संतोशान जियेवचे खातीर सर्वेस्पराक वेंग मार आनी ताका साणी नाका. तेंसनी हें आतां आमी किर्तन म्हणलें, सर्वेस्पर देवाचेर विश्वास दवरता तो सुभागी. आनी एक वाक्य वाचता. म्हज्या पुता परत म्हणटा. म्हज्या पुता म्हळ्यार म्हज्या दुवे म्हूण जाता. म्हज्या पुता आनी म्हज्या दुवे. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. उपरांत जो आपले आवयक मान दिता तो दिर्वें जमयतल्या मनशां बरी. कोली उतरां हीं. जो आपल्या बापायक मान दिता ताची कितलीं पातकां जावं दी ताचें फारीकपण दिल्लें बरें. आवय बापायक मान दी म्हणलो उपदेश पोरण्या तेस्तामेंतांत आसा. कोण बापायक मान दिता ताची सर पातकां बोक्साणें जाली म्हूण लेख. कसली अपुर्बायची उतरां. आनी कोण आवयक मान दिता ताणें व्हडली ग्रेस्तकाय आपणायल्ले बरीच. ताची आनी व्हडली ग्रेस्तकाय ना, आवयक दिवसो मान म्हणजे दिर्विंपूच आयिल्ले बरी म्हणटा हें पुस्तक. आनी उपरांत तो सांगता हेस हे मुर्ने अध्याय निमाणें म्हणटा जो आपल्या बापायक सांगता तो देव निंदा करता. आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका म्हणटा. थोडे फावटी सांगचें आसा हांवें देवा देवा म्हणलें पाताक जालें. बापायक निंदा केल्या, बापायक निंदा केल्ली देवाची निंदा केल्ली. आनी जो आपले आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस परसो शिराप पडटा. ही पुराय उतरां आमच्या सलत्या जिवितांक वापरचे बरें. उपरांत वापरपाचें म्हज्या पुता तुजें काम कलतेपणान कर. मनशाचो मोग करता त्या प्रास तो तुजो चड मोग करतलो.
जितलो तू वड तितलो तू लनवी कायनसल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली मलगड्याचीं उतरां. आनी उपरांत सोतो अध्याय थोडीं वाक्यां मात्र. म्हज्या पुता दुबळ्यांचें शीत काडिनाका, म्हज्या पुता दुबळ्यांचें शीत काडिनाका, गरजेवंताचे दोळे वळयनाका, भुकेल्ल्याक दुखयनाका, कश्टांत आसल्ल्याक चिडायनाका, निराशेन भरलेल्याक सतयनाका. आनी चवथ्या अध्यायाचें निमाणें वाक्य, घेवचे खातीर तुजो हात विस्तारलो जायना जावं आनी दिवसो वेळ येता आसतना तो मूठ धरिना जावं. बोवा पुरपायचीं उतरां जणवायचीं. कोणी दिता म्हणलें कुडलें तुजे हात लंब, पूण तुजो वेळ दिवसो वेळ येता आसतना ती मूठ घट्ट उरता, ती मूठ सुटांत ना. पळय खोलया जाणवायचीं उतरां हीं. हीं उतरां जर आमी नियाळ केलीं तर खंडीत म्हाका आनी तुका संतोशान सुखान जियेत म्हणल्यार कांय दुबावचो ना. त्या देखून तुमकां जिजू बळकाच्या भक्तिकांक एक ल्हान एक्सरसायज. परवा बुधवारा शिजीसो बुधवार, परवा ब्रेस्तारा तावन करजमासो बुधवारा तावन करजमासो काळ सुरू जालो. करजमाच्या काळार आमी 40 दीस म्हणटा, 40 दीस जिंजवा रुपास करता. बोवा परबाय संतोश. पूण म्हजी एक आशा आनी आवंडो आनी एक एक्सरसायज, ह्या 40 दिसांनी ह्या सिरेकाचे 40 अध्याय आमी वाचच्यांगी. दिसाक एक अध्याय, जर दिसाक एक अध्याय वाचलो तर पास्काचें पेस्त संतोशान जातलें, कांय पडवना. त्या देखून म्हजी एक आशा आनी आवंडो ह्या करिजमा वेळार. दुसरें बूक सोदचें गरज ना. 46 पुस्तकांत हो एक पुस्तक उरलें. तुमी शर्मा आयकतात जाल्यार घरा वेळ मेळटा आसतना सिरेक असो पयलो अध्याय दुसरो अध्याय. आनी तूं कोणाचें विवर गरज ना, पाद्रेपान्याक सांगची गरज ना, वाचतना तूं समजता. आनी तुका हांवें विशेश तर्जुमो करची गरज ना तर वाचचें. आनी इदोळ हांवें सो ते मुसर अध्याय वाचले. आज जें आमी आयकल्लें 5व्या अध्यायाची 8 वळी. 5व्या अध्यायाची 8 वळींत पयली वळ पळया. तुजे ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयेणी दवरिनाका, वा म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा म्हणून गर्व दाखयनाका. पयलें वाक्य थोडो नियाद. तुजे ग्रेस्तकायेचेर तुजी पातयेणी दवरनाका. आमी येताना कांय हाडूं ना, वेताना कांय व्हरिना. बण्णग बत्तले पोणग कत्तले, बदक एकलना नाल दिना वील फिरेबी बस म्हणटा. त्या देखून जें कितें आमी पुंजायलां या आसा आमचे कडेन तें देवाचें देणें. ग्रेस्तकाय म्हणटा आसतना पयशे मात्र जायनात. जायते पोटी आमची व्हडवीकाय विवेसंगतेनी हांव व्हड म्हजे देवाचे विसर पडटा. हो सिराक असो ग्रंथ म्हणटा देवाचेर विसर पडचे समानय. जें कितें देवान तुका दिलां तें देवाचें देणें. ज्यो पत्रकार म्हणलें बरी, देवान दिलें देवान व्हेलें, हरसिल्लें जावं सोमयाचें नांव. त्या देखून जें कितें आमच्या लागीं आसा हरसिल्लें जावं सोमयाचें नांव म्हणया, देवाक स्तुती करया. ताच्या बदलाक म्हज्या लागीं चड आसा तुज्या लागीं कांय ना, ताका हल्क करचें, ताका उणें करचें, ताचेर झूज मांडचें, ताका कुर्ती काडचें. कित्याक तुका पयशे दिल्यात म्हणून लॉयराक दिताय तूं? ना, आमी बडाय कोचूंची नाका. हांवें व्हडवीक गर्व आनी हांकार दाखोवचें नाका. न्हय केवल पयशान, थोड्यांनी तांच्या सोबायेचेर गर्व. हांव सोबीत विश्व सुंदरी तशें चिंचें आसा. ह्या थोड्यांनी चिंचें आसा, हाडें म्हजे केस सोबीत. म्हाका उडास आसा. हांव कॉलेजींत आसतना एका चेडवान सांगलें म्हाका, तुजे केस एकदम सोबीत म्हणलें. म्हाका बारीक खुशी जाली चेडवान म्हजे केस सोबीत म्हणून. त्या उपरांत हांवें केस मालीश करूंक सुरू केले. त्या दिसता हांव जोडूंक लागले केस आजुनी जोडून येतात, आनी जोडूंक कांय ना, आनी परत गेल्यात. त्या चेडवान खंयच्या दिसा सांगलें म्हाका गोत्तुलां, तें तुजे केस सोबीता म्हणटना म्हजे सर्व एटेन्शन गर्व हांकार पुरो वयर गेलो, तकलेच्या वयरत गेलो, केसी वयरत गेले. असलें ओडवी म्हळ्यार थांब तूं म्हाका अभिमान. म्हणजे जें कितें म्हाका दिलां देवान, म्हाका सोबाय दिला जावंक परो, देवान म्हाका केस दिल्या, देवान म्हाका सर्व दिलां, तें देवाचें देणें. सिराक ग्रंथ. त्या देखून तुज्या ग्रेस्तकायेचेर ओडवीक विसारनाका. जें कितें देवान दिलां तें संतोश पाव. तुजी ओडवीक आसूंक जाय, तूं कितल्या मनशेपणान आसाय म्हणून,
कितलो तो मनशापणान बरलाय थंय जावन आसा तुजे वडवेक. देवान म्हाका रसुल्लो मुनीस जावन मनजत जावन न्हय, दुडवान न्हय, हांकारान न्हय, गर्वान न्हय, मुनीस जावन त्या देखून म्हज्या जिवितांत कितलें हांव मनशापण दाखयतां थंय म्हजे वडवीक आनी म्हजें वर्तेपण. हें पयलें. दुसरें, तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदोवण्या फाटल्यान वसनाका. वंदोवणें म्हळ्यार आशा, आवंडो. म्हज्या काळजांत जायते अत्रेग आसात. आमी इकॉनॉमिक्स शिकता आसतना पयलो चॅप्टर तो आसा वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. कोणाक इकॉनॉमिक्स शिकले व्हड आसा वॉन्ट्स आर आमच्या आशाक घड तर एक आशा जाता आनी एक आशा. ती आशा आशा जावन मागीर तिका एंडच ना, मरची ती मात्र आशा ना. आशा आशा वयर आशा. आनी ही इतली आशा की ताच्या फाटल्यान आमी धांवचें, हर एकलेन धांवचें. आमकां जाणवाय दिल्या खंयची आशा ती देवाच्या कायद्या प्रमाणे हांवें जिवन संपूर्ण करूंक जाता ती आमी वावर करूंकूच जाय. समाधानाचें जिवीत, सुख समृद्धीचें आमचें सालतें जिवीत आमी करूंकूच जाय. वावर करूंक जाय, पयशे लजमूंक जाय, तें पुरो जायच. पूण ही आशा ती आशा म्हूण ताच्या फाटल्यान धांवचेंच न्हय. सगळें जीणभर ती आशा ता न्हीद ना, सपनां ती तेंत सकाळीं उठ्ठना तेंत लडाय ती आशा पूर्ण करूंक. आनी ती आशे वरवीं मरोंक नाका. हांव ल्हान आसता आसतना हांवें घरा उलयलें आयकल्लें पटी. एक प्राय वंत स्त्री सुमार तेंप मांद्रेर आसली, मोरांत ना, मरोंकूच मरना. मरना म्हळ्यार ही लागत बारीक बारकट जाल्या बरोंत ना. कोण की शेजारचें म्हळें खंय तिका चारणेच्या पावलेचें इल्लें उदक झरोवन घाला तेडो समज जाता म्हणून. आनी शेजारच्यांनी चाराने आठाने पुरो झरयले उदक सोडले, उठली मागीर पुक्क. म्हणजे ती आशा तिच्या पयशांची आसली निमाणे गडये बरी. ही कोमार आसा, कोमार केल्या जाल्यार हे चाराणेचे उदक पडले कुठले उठले मागीर काली. ती आशा पूर्ण जायना. थोडे पटी हे एक जावंक परो आशा म्हणू, अनेक पटी प्रतिकार असो आसता. प्रतिकार रिवेंज ताका सोडिना, ताका बुशी घेता म्हणलें ती ती एक वंदोवणी फॅशन म्हणटा आमी ती सोडीन सोडिना म्हणून. उडासा म्हाका एक पटी हांव एका फिरगजेंत विघार जावन आसतना एका स्त्रियेन सांगलें म्हाका, फादर म्हजो घरकार हुशार ना, फादर वेंटिलेटरार आसा, मागणें करा ताका, उलोवंक जायना पूण आयकता म्हणाली. जायत म्हळ्यार हांव मागणेच्या पुस्तकांनी परत व्हरून गेलो आनी एम आय सी यू भितर गेलो. भितर येता आसतना व्हडली मशीन घाला वेंटिलेटर टाक टीक करून परत व्हडली व्हडली मशीन आहात कद एक ताचें कटलें हे देशे पुरा मशीन आहात आनी हें वेंटिलेटर. हांवें मागणेचें पुस्तक वचून सांगलें आतां इल्लें मागणें करी आंगी म्हणलो वेंटिलेटर जायत. आमच्या बापा म्हणी आंगी आमच्या बापा म्हळें हांवें. ताच्या उपरांत बेसावन दिवच्या पयलें म्हाका गुत्त आसलें ताच्या अण्णेका भावचेर ताका खंड पडटा राग आहलो. देखून हांवें सांगलें आतां आमी पुरा बक्षणें मागया, तुज्या भावाचेर आसलो राग तूं बक्षिताय की म्हणलो एकत पटी. म्हाका भेद दिसलें काय वेंटिलेटर तूं उसळलें कोण ना म्हणून. मरतनाय थंय सोडिनात. आतां सिरकसो ग्रंथ म्हणटा चार दीस आमकां देवान दिल्यात ते संतोशान समाधानेन जियेव्या. निमाणे तो वेंटिलेटर कारण पुक्क जालो जाल्यार ताका व्हरचें कोणें, तो काय फोंडान चलोवन येताय. राग आसल्या भावनेन तूं कान दिजे कोण ना मातयेक लावंक. त्या देखून आमी हे सिरकाचें ग्रंथ वाचतना भोव अपुर्बायचो म्हज्या मोगासो बूक हो भोव अपुर्बायचें पुस्तक हें. कित्याक म्हळ्यार सत्य जिणेंत जें आमी वापरता तें सांगता. आनी त्या देखून आमी उडास दवरया. खाली दोन संगती मात सांगले आठवळी आसात, सर्ती विशय करूंक टायम ना, वेळ ना. जिजू बळक आमकां प्रेरण दिवन दी आज जें आमी हांगासर जिजू बळकाक मान करूंक आयल्या. आमच्या जिवितांत विश्वास न्हय आमच्या ग्रेस्तकायेचेर, न्हय आमच्या आशा आनी वंदोवणेचेर, भागार कोण सोम्याचेर विश्वास दवरता तो निजायकी पागी. त्या देखून आज आमी जिजू बळकाचेर विश्वास दवरून ताका मान करून ताका ताणें दिल्ल्या बेसांवांक दिन वासून आनी जायतीं बेसांवान तुज्या बेसांवान हांव म्हजें जिवीत सरतां म्हणून सांगूंक रेंगे आयलें हांव. तसो जेजू बळक आमकां आशिर्वाद दिवंक दी. तर तो आमी श्लोक म्हणलो परत्यान म्हणया. आज आमी कसलो श्लोक म्हणलो, किर्तनाचो कसलो, सैमान कसलो श्लोक म्हणलो पळय तसो परत्यान म्हणया आनी आमचो हो नियाळा खेळ करया. काली कोरस मात्र
सर्वेस पोरा देवाचे विश्वास दोवरता तो निजाय की भागी निजाय की भागी सर्वेस पोरा देवाचे विश्वास दोवरता तो निजाय की भागी निजाय की भागी मुझे भाव भेण आम्ही भेटो जे हे बलिदान सर्पद दरा देवा बापाक मानता असलें जाऊं म्हणून मागिया सर्वेस परा तुका फावो तो मान दिवच्याक हे पवित्र रितींत आम्ही वांटो घेता तुझ्या नावाचे महिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आम्ही तुका भेटोक आयल्या ताचे वरवीं सस्नाचे सुख आमकां लाभय हे आम्ही मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उभारूया सर्वेस पर आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदेतराणी सासनाच्या देवा सर्व काळणी सर्व तई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती स्वानी आमच्या फायद्यासो आमच्या दिन वेसनाची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आम्ही दिन वाचता जाल्यार हे तुझे सामका आनी एक देणे आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुझी वडवी बिलकुल सडना तरी असले प्रार्थन करून ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुझे कृपेंत वाडत वेता देखून सर्गानी संसार आणि देवदूत असो दळभार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आम्ही तुझे कीर्तन निरंतरी गायता बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले स्कुशेन कस्मरण सोसूंक वेच्या आदी
ताणें उडो घेतलो. तुका धीर भासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी करराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावर तसो गुट परगटूया, सुमीची सुमेलो, सुमीची सुमेलो, सुमीची सुची वत्सालो, भूपा वाटा सुकु आनी परगटा, जीसू नव्याने तोरो. बापा, जिजूच्या मरणासोनी पुनर्जीवनपणा स्वामी भक्तीपणी उडास करता हूँ, आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां, आनी जिजूची कूड रगत सेवतले आम समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वरा के प्रतिमेचेर विस्तारलो जे पयस सभेसवक डास्कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आसा की वर्गा बराबर तुका प्रतिमुगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणा बरोबर धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूळ कर, तांकां इश्टागते मेल्या समेस्तांचे पयसळ मुखा मळ पळयंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान दोम ताणें सरकारी तुका म्हाज्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताणे सांगचे महिमा गो आमकां फावो कर. येशू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याज जेजू वरवीं, त्याज जेजू सांगता, त्याज जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोडान सरपोदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमीन. आमचो दिसपोरतो ग्रास समया आमकां दी म्हणून खलतेपणान जितून शिकयल्लें मागणें सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दी नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितान सबस्त काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरव नत्रेक दिल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळटेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुमी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय सोमया, पूण तुज्या पवी सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता ही सासनाच्या सासनाक. सोमयेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पटोवया. देवाचे शिणये संसाराचे पाप पडतले आमची काकूत कर. देवाची शिणये संसाराचे पाप पडतले आमची काकूत कर. देवाचे शिणये संसाराचे पाप पडतले आमकां शांती दी. कुमघराच्या सक्रामेंता मुखांतर जेजू आमच्या काळजांत येता, ताका स्विकार करूंक आमकां सामियाय ती करया. आपले जेजू
आमचो मोग करता तो क्रिस्त होसो. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणान भाग घेवचे आम्ही समेजता सुभागी. क्रिस्तची कुडण रगत आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. जिजू आमच्या काळजांत आयला ताका आमी मौनपणी अर्घां दिव्या. जें कितें आमचें थंय आसा तें ताचें देणें. बरें आं वायट जें आमी चिंतचें पूण ताच्या विचित्र मांडावळीन ताणें आमकां फावो केला ताका जावं अर्घ आनी ओगळाप. जेजू करगां दिव्या आनी सांगता आमी गाव्या तें गीत अपुरबायचें. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताच्या कुडी म्हाका बचाव कर. सांगता म्हणया
विश्वासी देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडोवन सर्गीचें सुख तूं आमकां बसायताय ही तुजी बसावणे बेगीन शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता जेजू अरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सर्पोद्वेदार देव बाप पुत्र आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडता प्रागच्छा बाळका जेजूचे नवें मनशांच्या भुरग्यां सांगत रावून सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो येस येयलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो विडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फौज जालें नेणेऱ्यान शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां पवित्र बाळपणांतावन मनशां तांच्या सुरगर्सांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळो जेजू
तुझे रिस्स बोरवसो धरून आम्ही हंगासर आसा. आमची सगळी मागणी इरादे ह्या घडये तुका आम्ही समर्पित आहोत. प्रतीक जावं साहित्य भक्तिकांक आमच्या मागण्याचो आधार आम्ही बसयला सोमया. ते सक्कट भक्तिकांची मागणी बाळो जेजू ह्या घडये तुका आम्ही भेटयता. संगतस साहित्य भक्तिकांनी तांचे इरादे आलतरी मुखार त्या स्वरूपार बरोवन घाल्यात. त्या सक्कट इराद्या पासोती आम्ही ह्या घडये मागता. सक्कट भुरग्यांक तुका आम्ही समर्पित आहोत सोमया. साहित्य भुरगीं परिक्षा बरोवन आसात, परिक्षे तयारी करून आसात. त्या भुरग्यांचे गिन्यान बुदवन काय तूं आशिर्वादीत कर सोमया. बऱ्या तरेन परिक्षा बरोवन बरे मार्क्स काडूंक जिवितांत बरो फुडार बांदून हाडून तूंच तांकां आदार दिवचेसो. थोडीं भुरगीं पिडेस्त आसात सोमया. त्या पिडेस्त भुरग्यांक तूं आपूण गोंड कर म्हूण आमी मागता. सर्व युवा जाणां पासून आमी मागता. जायते युवा जण बरें काम आशेतात, परगांव वचूंक विजा आशेतात, बरी सैरीक आशेतात. त्या सक्कड युवा जणांचे इरादे तुका समर्पित हांव. प्रत्येक जावन जे युवा जण वायट संगतींत आसात, वायट संवयांत आसात, तांकां त्या वायट संगतींत हांव वायट संवयांत हांव सुटका दी म्हूण मागता हांव जेजू. सक्कड काजरी जोड्यांक तुका आमी समर्पित हांव. प्रत्येक जावं थोडी काजरी जोडी भुरग्यांचे देणे फावू जावं दी म्हूण मागून आसात जेजू. तांकां भुरग्यांचे देणे फावू कर सोमया. तशेंच ज्या काजारी जोड्यांत थंय मानस्ताप आसा, बेजाराय आसा, एकामेकाक समजून घेवंक कश्ट मारता, त्या काजारी जोड्यांक एकामेकाक समजून घेवंक समजणेचें देणें दी सोमया. तांकां मोगांत एक कर म्हूण आमी मागता. सक्कड कुटुंबां तुका आमी समर्पित आहोत जेसू. आमच्या कुटुंबांनी शांत समाधान संतोश एकपोट फावू कर जेसू. जायत्य कुटुंबांनी विविध कश्ट आसात, वेगळी समस्या आसात सोमया. त्या कुटुंबांक शांत समाधान तुजे कृपे देणे आशीर्वादां फावू कर म्हूण मागता. तर ह्या कुटुंबांनी प्रत्येक जावन तांच्या कुटुंबांत असे सगळ्या समस्या जावन सुटका मेळोवं दी म्हूण मागलां सोमया. तांच्या आदाराक तूं पावप जेसू. सर पिडेस्तांक तुका आमी समर्पित आहोत. विविध पिडेश्रेवर कश्टोंची जायत्य आसा सोमया. थोड्यांनी फोणा मुखांत्र पिडेस्तांनी मागोवंक विनंती केल्या, आनी थोड्या पिडेस्तांनी कटल्या पिडेस्तांक कटल्यार आसा जेसू. तांकां तुजो सांगात फावो कर. कॅन्सराच्या पिडेवरवी जायते जाणां वळवळटात जेसू. जे सिंता ही बॉन मॅरो कॅन्सर जातात वळवळटा, तिचे पासून मागो विनंती केल्या. तिचे पासून आमी मागता. सांगत कॅन्सर विविधेच्या कॅन्सराच्या पिडेवर जेसू साहित्य जाणां लाणां वडां कश्टता सुम्या. तांच्या दुखांत तांच्या कश्टांत जेसू तांचे लागीं तूं रावतू. तांकां आपूण गूण कर म्हूण आमी मागता हांव सुम्या. तशेंच अवघडाक संपटोवन गायिल्ले आसात जेसू. तांकां तूं आपूण गूण कर जेसू. तुजेरच बरवस दवरून तें जेवण आसात सुम्या. तांकां तूं आपूण गूण कर जेसू. गूण कर म्हूण मागता हांव. सांगतस्या भाऊ भयणी पैकी हंगसरस्या भक्तिका पैकी कोणीय कसल्याय कुडीच्या मोतीच्या मानसीक पिडेवरी कश्टता जाल्यार जेजू ह्या घडये तूंच तांकां भरवसो जासूम्या. धैरान सक्तेन भरचेसो. विविध कश्टां समस्या संपडलेली जायती आसा सोम्या. आर्थीक रितीन संकश्टांत आसचीं आसात जेजू. बिजनेसान जायती जाणां लुकसाण अणभव करना आसात. तांच्या आदाराक तूं पावचेसो. तशेंच थोड्या कुटुंबांनी ह्या दिसांनी तांच्या तोंडाक बरें उदक मेळचे खातीर मागोवंक विनंती केल्या जेजू. तांकां तुवें आशिर्वादांनी बरं. तशेंच परगांवांत वावरकरच्या थोड्यांचें काम गेलां, बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक विनंती केल्या. तांचे पासून आमी मागता सुम्या. विविध गरजां पासून मागोवंक जायत्यांनी विनंती केल्या जेजू. त्या हर एका भक्तिकाक तुज्या बळवंत हातांनी ह्या घडये समर्पित हांव. सगदस्य ह्या पुणशेताक आदार दिवच्या, हांगासर सेवा दिवच्या. हर एकल्या की तूं आशिर्वादांनी बरं सुम्या. आज जेवण दाण दिल्ल्या माणेस वॉल्टर आणि विनिफ्रेड आणि त्यांच्या भुरगे अभिलाष आणि ॲड्रियनाक त्यांच्या कुटुंबाक तुझ्या आशीर्वादांनी बरं जेसू. आमची वैयक्तीक मागणी तुका समर्पित आहोत सुम्या. तुझं संगात आमकां फावो कर. तुझे संगत सदांस संतोषान बरवशान जियोंक तुजो आदार दी जेसू. ह्या पुणशेताक ब्रेस्तरणय आसता हप्त्या मदें जायती भक्तिकां भेट करतात क्रिस्तांव. तशेंच आक्रिस्तांव जेजू तांची सुमेज तांची मागणी ह्या घडये तुका भेटयता. सांगता आमी मागता. ये भाग्यवान जेसू बाळका, तुजी सर पदवी अज्या पितरान उगडा पिकेल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उकलोलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सट्टांक दाय नायक आनी तुज्या बेसा वाणें बर. आमेन. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवेस आहा. तुजे रास आमकां येव. तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं.
आनी देवा सोपूत मोडी इसलो नमान मरी कुर्पेन बरलले सुमी तुजे संगता स्रेम भीत तू सदीव आन सदीव फॉर चकुशेन जेजू आनी देवा सोपूत मोडी इसलो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जेसू बाळका आमचे बेस्तांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेसू बाळका आमचे बेस्तांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेसू बाळका आमचे बेस्तांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेसू बाळका आमचे जिवीत तुज्या हातीन समर्पीत हांव सांगत अस कोण सक्कड जिवितान निराशा अनुभव करना आसात जिवीत अस नाका म्हूण बरवसो सांडलेली आसात जेजू तांकां तुज्या हातीन समर्पीत हांव तांकां बरवसो दी जेसू ह्या भक्तिका पैकी कोणीय खंयच्याय वायट संग तिच्या बांद पसंद आसा जाल्यार जेजू तांकां तुज्या बळवंत हातांनी समर्पीत हांव त्या सगळ वायटाच्या बांद पसंद हांव सुटका ते जेसू आमचें जिवीत तुज्या हातीन समर्पीत हांव सोम्या जिवितान कितें बरें आसा तें सदांच विसूण तुजें संगत आमचें जिवीत जियोंक आमकां फावो कर जेसू तुजें तोंड पयस वचूंक आमकां सोडिनाका सोम्या हें आमी मागणें भेटयता संगत आमी मागता ये अजपांच्या जेसू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतेची दिस्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सटपडून आमी मागता तुजें इतलें बिरमोतयेन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारतली आनी इतल्या अत्रेगान मागची कुरपा आमकां दिवन दी खाड आमचे सर कश्ट आनी निराशपण तुजे कोमोक आनी बसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रात्म्या सांगता आमी तुका वरोवच्या सदां सर्वदा आमेन बाळू जेजू तुवें फावो केल्या सर उपकारांक आमी तुका अर्गां दिता जायत्यो भक्तिकांनी हांगासर येवन अर्गां भेटयल्या सुमया त्या भक्तिकां बराबर आमी तुका दिन वचता थोड्यांनी घर फावो जाल्ल्या खातीर बरें काम मेळ्ळ्या खातीर भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्या खातीर विविधेच्या अडचणी तावन सुटका मेळ्ळ्या खातीर तुका अर्गां दिल्यान भाऊ भयणीनो कालच्या दिसा एका कुटुंबाक हांव भेटलो त्या व्यक्तीन म्हणलें आसा 2002 इसवेन ताणें पयले पटी हांगासर भेट दिली खंय ताच्या उपरांत बाळका जेजून ताच्या जिवितांत विशेश आशिर्वादा फावो केलें तो सांगूंक लागलो ताच्या कुटुंबा बराबर तो रडलो आनी म्हणालो फादर हांव खंयच सरी ना तुल्लो 2002 इसवेन हांव संपूर्ण बर्बाद जाल्लो आनी त्या घडयेंत हांव देवान म्हाका आशिर्वादीत केलें उत्साह करून पायलें अशें जायत्य जाण आनी हांगासर येवन बाळका जेजून फावो केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिल्लीं आसात त्या सगळ भक्तिकां बराबर बाळू जेजू आमी तुका दिन वाचता हांगासर येवंक ह्या पूण तळार येवन तुजी आशिर्वादान जोडूंक आमकां फावो केल्ले खातीर आमी तुका दिन वाचता आनी सांगता आमी मागता ये भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दाय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वर्णी केल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचना आनी सांबाळना आमची सगळीं पाती आनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजपांचे इमाचे मारिफा तुजे भक्त सगळ्यांक विस्तारूंक दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुज्या कळ्यांतली दैवीक मजत जोडून दी संस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजूक आमेन सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबेरवू आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रवो आनी तुमकां सांबाळून तुमच्या मुखल्यान तो रवो आनी तुमकां वाट पोरूं तुमच्या पाटल्यान तो रवो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रवो आनी तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या सर्व योजनाचेर तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर तुमच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोबे जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक जिजू बाळका आमचे बेसांव घाल आयक आमची मागणी जिजू बाळका आमचे बेसांव घाल आयक आमची मागणी मागणी तुम्ही घेतल्या दुसरे सोम्या तुवें
पवित्रत्वाचे नवी आमेन।